आयज सकाळीं म्हाका कळ्ळें की मुगे बायका उज लागल म्हणून. सो मुगे अंकल ब्रेड घेवपा येयल्लो. सो तो येयलो आनी म्हाका सांगपा लागलो की तुगे बायका कोणें उज लायला म्हणून. सो हांव चोवपा येयल्यार आख्खी बायक सारकी लासून काबार जालो आहा. सो सगळे लोक बी येयलो, सांगपा लागलो, विचारपा लागलो कितें कितें जालें काय म्हणून. आय थिंक कोणें तरी लायला म्हणून, लायक राती 3 तशें. आय थिंक समवन हॅज डन, कित्याक जे लोक येयलो तेम सांगपा लागले की 12 12:30 देखून सगळी बायक सारकी आसलेल्यो. पूण मागीर आय थिंक कोण तरी 2-3 येयला आनी कोण तरी उज लायला आनी जें कोणें केलां तें सारकें करुना. हांवें पुलीस बी येयल्ले हांगा. सो ताणें सगळे कंप्लेन्स बी घेतल्या, कितें जालें तें विचारलां आनी पळोवया कितें करता तें सांगलां तांकां कितें डावट्स बी आहा जाल्यार. राती तीन मोटरसायकल दवरलो आसतना कोणें उज लायले आनी गेले. मागीर सदां आमी पार्क करून दवरताले हे सगळे आख्खे रस्त्याचे सायडीक. कोण उज लायला आनी गेले ते. आनी मागीर ते सकाळ हांव चोवपाक गेल्यार आख्खी लासलो आहा मोटरसायकल. मुगे आनी ती आमच्या लेबराक